मॉर्निंग आय टू फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळे बरे आहे आणि आम्ही बरे आहे. अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. याचे आता अराउंड 10 o'clock झाले होय आणि अजून कांयच केलं ना. ब्रेकफास्ट केला आणि काम कांयच जालें ना म्हगेलें कितें आयज मातशें लेट उठली. 8 o'clock बाबा मातशें न्हिदोन रावलो. हांवें म्हणलें हांवूय न्हिदोन रावता म्हूण. काल म्हाका मातशें हेडेक आसलेलो आनी भायल्यान बरें वारें मारता चोय. आतां स्पिकर न्हू सारकी करपा दिवपाचो जो बाबान मोडला तो चार्जींग जायना. आतां कितें जालें तें खबर ना. ते एक दीस न्हू तेचेर सुसू केलो तो थिंग खेळटालो. एक्चुली कितें जालें तो आय थिंक खेळटा न्हू आनी तेजे उबो रावलो आसता तेका बाटे सुसू येता आसता. तेणें सुसू केलो आनी तेका एक मातशें सुये हा लायक केलो म्हणटा तो सांगता जाल्यार तितूंत आनी आतां तो बट चल्लो तो. आतां मागीर 2 दिसांनी बीन मागीर चार्जींग करपाक गेल्यार चार्जींगूच जायना जालो. आनी कितें चल पावस सद्या ना मॉर्निंग आहलोलो आनी आतां रांदपाक कांय चिंतलो ना कितें कोतो तें. नुस्तें सद्या काडलोलो आहा. एक खंयची भाजी कोता ना जाल्यार पनीर कोता. चोयता कितें जाता तें. मोस्टली पनीर कोता कितें आहा फ्रिजान. आतां बेश्टो पिड्डा जातलो थिंगा चड दीस जाले दिसता म्हाका. ते पयली डेट चोयता एक्सपायरी तेजी कितें आहा आनी कितें ना ती. ओके आनी मागीर तुमकां दाखयता कितें कोत्ता तें. या सी ऑल व्हाट इज डुईंग. What Kutush doing? You're playing with the light? Yes. बाबांचे कितें केलें तें आमी थिंगा नेट बांदता म्हणल्यार ताका सगळीं आयदनां न्हवून दिता अशें सगळीं आयदनां काळे आनी उडयले. आमी थिंगा नेट बांदतालीं. बाकेट उडयली. हाय फ्रेंड्स, हेंचो येता 12:30 जावन गेले आनी हांव आतां मेळटा तुमकां. आनी म्हणटा आयज चड कांयच काम करपाक म्हाका मेळना. कित्याक म्हळ्यार मागीर न्हू ऑल्टर फिक्स करपा आहलोली. हीच एक दिसती फट आसा सारकी. मागीर दाखयता तुमकां. ती न्हू काल आमी काडोली. आमी चोय टी व्ही घेयल्या न्यू आनी ताका लागून सगळें शिफ्टींग जालो आहा मुगेलें. लायक सोफा तुमकां खबर आसा चोय थिंगा विंडोक आहलो तो हांवें सायडीन हाडलोला. तो मागीर दाखयता तुमकां. आनी ताका लागून ती मुगे ऑल्टर कित्याक म्हाका बरें दिसना आहलें. बेगीनूच गायल्या पुरो जालो म्हाका ती ऑल्टर पोतून फिक्स करपाक. सो मागीर हांवें आमगेलो कार्पेंटर आहा न्हू हिंगाचो तो ताका मातशें कॉल केलोलो सकाळीं. मातशी अरे म्हूण सांगलें हेका लागून कित्याक ती म्हाका ऑल्टर फिक्स करपाक कित्याक तेणें केलो ती मुगे गॉडचायल्ड आहा न्हू तेगे डॅडी आर्याना बेबी गेलो. ओके सो ताका लागून मातशें मागीर तें कोता म्हणल्यार मागीर नेटूय बांदपा आहलो म्हाका. थिंगा हांव भायर बाल्कनी आयदन दवरता थिंगा इल्लीशी उरलोली कित्याक बाबा वस्तू सकयल उडयता म्हूण हांवें थिंगा सकयल बांदलोली आनी थोडीशी आहलो ती हांवें म्हणलें चल थिंगाय बीन लायतो म्हूण. ना जाल्यार ती कार्डबोर्ड लायलो आहलो एक्चुली ताका लागून. आनी रांदपा म्हणटू कांय केलें ना. रायस करपा दवरलोलो आनी फीश आहलो न्हू तें कारण मसाला बी लायन दवरलोलो आनी तें म्हणटू बाबा फ्राय करून दिलें. हांवें ताका लंच तेगे केलो आनी तो न्हिदलो. आतां न्हिदलो ताका लागून हांवें चल आतां हांव हें कोतोलें. आनी कितें काय म्हणल्यार हें ताका आमगे अजून कांय रांदलो ना हांवें. म्हाका भाजी सुद्दां करपाक म्हाका टायम मेळना कित्याक हांव हिंगा आहलोलें तेजे फुड्यान तें मातशें दाखोवपाक विचारलो न्हू. तें सगळें काडलेलें मागीर तें क्लिनींग कोता कित्याक मातशें ड्रील केलें म्हणटरी थोडोसो चड ड्रील नाहलेलें बेश्टें बारीक करून करपा आहलो न्हू तें दोन आनी चोय थिंग हें करून लायला मागीर दाखयता तुमकां. सो तें सान माता मोप माता म्हणल्यार म्हाका टायम जालो सगळें क्लिनींग करता म्हणल्यार. आनी तो बाबा आसतना जाणा हांवें कितें करून करपा पडटा तो हे सायडीचा ते सायडीन आसता आनी ताका लागून म्हाका बेगीन करपाक कित्याक डस्टा बीन बरें न्हू मातशें हें जाता न्हू ताका लागून. आनी टी व्ही दाखयता तुमकां मागीर दाखयता. आनी तेच्या पयलीं हांव गेली पार्सल घेवचें फर्स्ट क्रायाची बाबा म्हाका दिसता हितून ताका न्हू नायट ड्रेस ऑर्डर केलो आहलो हांवें. सो सद्या एक येयला नायट ड्रेस आनी 2-3 केलोली कित्याक पावसा मातशें हें जाता न्हू ताका लागून. हांवें म्हणल्यार आहाय ते कडेन बट 2 लॉंग स्लीव्स आहाय ते कडेन आनी एक शॉर्ट स्लीव्स आहा ना 2 शॉर्ट स्लीव्स आहाय बट तितूंतले एकू घालता ताका. मागीर म्हाका सगळी लॉंग स्लीव्स जाय आहलोली ताका लागून हेंचें पार्सल तें गेलें. आनी चल हें येयलां आसतना सद्या एकू येयला आनी हांवें ती केन्ना येताय तिचें हेंचें फर्स्ट क्रायासून ऑर्डर केलें. तेगे न्हू हिंगा स्टोरान गेल्यार म्हाका तितून कांय लायक जायना कित्याक म्हूण खबर ना. स्टोर आहा तो आमकां हिंगा लागीं तितून म्हाका अशें करून बरें दिसना. इवन नायट ड्रेस सुद्दां हांव त्या दिसा चोयतालें बट ऑनलायन चोयताय बी मेळटाय तेंगेली आनी मटिरियल बी बरें आहा तेंगेलें. अशें 12 to 18 months गेलें तेका हांवें
आणि पण देखील दिसते. आणि 2 काय 3 किती ऑर्डर केली, 3 आहे ती टोटल. सो आज सध्या एक होईल आणि एक बॉक्स हा हातूंत म्हाका उगडास ना कित्याक की पटनो हांव ऑर्डर कोत्ता निसरून वयता मागीर मोठे मोठे ते मोस्टली हांव ऑनलायन पेमेंट कोत्ता केन्ना अशें करून नासला मागीर कॅश डिलिव्हरी केन्ना आसता आमगेली. सो म्हाका मागीर उगडास ना केलें जाल्यार ब्रश बाबाला पोम असं एक क्यूटचो पर्पल कलर उगडास म्हाका आतां हांवें ऑर्डर केला म्हण ताका असं तेगेले केंसां लागून आनी बरें सॉफ्ट आहा तो. आनी एक तुमकां सांगलो ती मस्किटो लागून हांवें नॅट ऑर्डर केलो म्हूण एमेझॉनाचेर ती बीन येयल्या न्हय व्हडलें आहा तें ओपन कोता ते म्हणून मंडे येवपा आसलो डिलिव्हरी दाखयताली आनी तेणें म्हाका रातीर अरावंड 8:45 कॉल केला. इतू लेट हांव कितको डिलिव्हरी घेवं हांवें ताका आनी मुगे पेड आसलोली कॅश ऑन डिलिव्हरी आसलोली. सो हांवें ताका सांगिल्लें नेक्स्ट डे यो म्हूण. आतां नाका म्हणून कित्याक इतू लेट कित्याक मागीर काल येवना आयज येयलो. मागीर ताका विचारलें हांवें मागीर तूं लेट येता काय म्हणलें तूं म्हाका मुगे खंय लास्ट पोटा नाजाल्यार फर्स्ट बाब ठेवूया म्हळ्यार तुमगे फर्स्ट दी म्हळ्यार मुगे बाप तेन्ना न्हिदलो आसत म्हणून सांगिल्लें. आनी मागीर डोरा बीन आवाज येयलो म्हाका ओपन ताका सांगलें ताका नेक्स्ट टायम म्हणलें म्हाका हें कर ओपन कोत्ती मागीर म्हाका घालपाक कळ्ळें कोत्ती हॅपी नाही घालपाक कळपाना म्हाका बट एनीवेज म्हाका यूज करपाक बरी व्हडली आहा ती. सो मागीर केन्ना मागीर घालून दाखय तुमकां सगळें आमगे बॅडीन कोत्ता तेन्ना ओके हें करून दवरपाक पडलें म्हाका बेडीचेर कळ्ळें म्हाका चल जालें फोल्ड बी जालें ओके. हें जालें मुगेली दोन मस्किटो लायली दिसा मातशे मस्किटो चड जाले न्हू आनी बाबा सगळ्या बाबा हें जालें पळय. सो आतां तिगांनी जातो तितून हांव घालू आनी बाबा तिगांनी जातली आनी दाखयता. आनी आमगेली टी काल पयर ऑर्डर केलो रोखडी येयली ती एक दिसान येयली आनी फिक्स बीन केली ताणें हेचो हें आनी सिंपली ऑल्टो पयलीं ती धाकटीशी आहलो न्हू. सो आतां मातशें ग्लास घायला हें केलें ग्लास घालून आनी कितें केलां आनी एक काम उरलें मुगेलें वायफाय न्हू हें जायना हॉलांक बीन मेळना म्हाका सारकें हिंगा भायर बीन. सो ताका लागून ताकाय हांवें मातशें कॉल केला म्हाका वायफाय मातशें हिंग हॉलांक घालया म्हूण. सोमतें कित्याक सगळ्या बेडरूम आनी किचना पासून मेळटलें तेंगे कितें प्रॉब्लम जाता तें म्हाका खबर ना. वायफायाचें वयल्यान मगे रावटर आहा ते 4 एंटिना दिसत म्हाका ते रावटर आहा तो बट स्टील तेंगे प्रॉब्लम कितें तें खबर ना कित्याक एक पावटी मुगे कॅमेरा पासून कनेक्ट जायना ताका लागून मागीर प्रॉब्लम जाता. कोण एकदां बेल मारता जाल्यार हांव पयलीं चॅक करता तें घालू लागून ओके. सो हेचे टी व्ही आमगे कांय प्लॅन नासलेलो पयलीं टी व्ही घालता म्हणून तुमकां कांय सांगलो सामको टी व्ही बीन कांय ना म्हणून मागीर म्हणटू घेतले लास्ट टायम चिंतलो हांव एक टायम घेतो म्हणून मागीर चिंतलें मागीर ड्रॉप केलो आयडिया मागीर बाबा चड ल्हान आसलो न्हू तेन्ना आनी मागीर तो एक पाटी टी व्ही घालता जाल्यार टी व्ही चोयतो म्हणून. आनी आतां मातशें तेगेली शिकपा न्हू एजू डिफरंट सगळे टायम आनी तो बी बोर जातसे. सो म्हणटा थोडी म्हणटा कितें स्क्रीन टायम सामको 0 दवरपा जाय म्हणून डॉक्टर. बट एक फावटी मुगे डॉक्टर जो गायनेक आहा न्हू ताका विचारलेलें म्हणल्यार लास्ट टायम हांव गेलो चोय तेन्ना ताका विचारलेलें तो म्हाका सदां टी व्ही फोन दाखयता काय हय बाबा हांवें म्हणलें ना म्हणलें तो चोयना म्हणलें फोन. आनी फोन दिल्या म्हणून तो म्हणल्यार मुगे शेवटून बार मात म्हणल्यार हांव बी यूज करता जाल्यार तो म्हणपाक लागलो टी व्ही लायन दिवं. आनी मागीर डॉक्टर बी सांगताय न्हू काय म्हणल्यार टी व्ही लायना तो म्हणपाक लागलो कांय जायना आयज काल भुरगीं सगळीं टी व्हीचेर शिकताय म्हूण. आनी तूं ताका अशें करून कितें सिरियल बी कित्याक दाखयता काय खंय हांव चोयना पळय सद्या सिरियल चल जाल्यार मुगे खाली हो तारक मेहता का उल्टा चश्मा तो एक मुगे फेवरेट सामको. बट आतां म्हाका सामको टायम मेळना चोवपाक
आनी म्हणटो आमको लॅपटॉप म्हणटो लॅपटॉप हांवें ताका पयर एक्चुअली लायलोले चोयता काय म्हणून चोवपा ते बेबी टी व्ही तो चॅनल आहा चोय तो लायल्लो बट ताका इंट्रस्टूच ना ती खाली तो हे किबोर्ड घे टक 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 कोता ताका लागून हांवें म्हणलें ते लॅपटॉप तुमगे पिडार करून उडयतलो सो मागीर ताका लागून आमी चिंतिल्लें कितें कोतून मागीर चल टी व्ही धाकटी घेवपा आमगे प्लॅन आसलो पयलो बट धाकटी मगे गो म्हणून पालो तुम जाणें मगे गो म्हणून पालो धाकटी कित्याक घेता काय म्हूण घेता समती व्हडली घे म्हणून बरं जातो न्हू काय म्हण सो आतां ही 55 इंचाची टी व्ही केल्या हांवें ओनिडाची आनी कितें काय म्हळ्यार हय मातशें बरें जाता न्हू आतां बट आयज हांवें सकाळ लायलोली ती बेबी टी व्ही चॅनल बट ताका इंट्रस्टूच ना चोवपाक कितें करपाचें गलो बरें चोयता म्हगेलें आनी कांय घायल ना नॅटफ्लिक्स बीन कांय सद्या म्हाका कांय टायम मेळना न्हू सो कितें जाता मागीर आनी बाबा तेश कोन्न चड हांव सवय तूं म्हणचें की हांव ताका दीस टी व्ही कांय दितो काय म्हण ना तेश कोन्न कांय ना लायक दिसा हाफ एन आवर लायक केन्ना गायन दिली जाल्यार तेश कोन्न ओके आनी तेश कोन्न सामकी सोय करपाना ताका जेवपा टायमार बीन जाल्यार अ बीग नो म्हणटाय तेश कोन्न सो दितोलें टी व्ही ताका शिकपाकूय जाय न्हू कितें कितें डिफरंट एक टायम आमकां जायना चोय शिकोवपाक मिन्स लायक ते भायर शिकताय न्हू ते भाशेन सो लेट्स सी कितें कोन्न जाता तें आनी तुमकां सांगता मागीर कितें कोन्न बाबा हें करता आनी आतां हांव वयता थंय सोफा बी हांवें ती शिफ्ट केला हें तें मगे मॅट हांवें सकयल घालपाक जाय थिंगा आनी सगळें शिफ्ट केलां आतां ताका लागून टी व्ही ते सायडीक दवरून बसून चोवपाक जाय न्हू म्हाकाय बी मातशें आतां टायम मेळटा जाल्यार चोयतलें आनी हय जालें सो आतां हांव चोयता मगे किचन मातशें साफ करपा आहा पयलीं सो लेट्स सी किचन पयलीं साफ करपा वयता आनी मागीर मुगे जेवपाक वता हें आहा तो निरपण आसा न्हू तो हांवें कट करून मसाला लायन दवरलो मातशें फ्राय करता म्हण फ्रेंड्स बुद्धूशाचे घेन हाडचे एक न्हिदकान उठलो तो आतां सो आतां ताका हें दाखयलें न्हू हांचे कायला अशें करून आहा तें बेडाकूय घालपाक तें आनी सकयलूय दवरपा जाता सो ए बेबी बी केअरफूल आमी बेडार कांय न्हिदनाय न्हू सो हांचे टॅक्सी आतां कितें करून भायर घालता ताका ते वायफाय मनशान कॉल केलेलो हांवें तुमकां डोर ओपन केला आनी तो आहा आतां भायर गेलो मातशें किचना दवरलें तें कोण सांगूंक पडटा न्हू ताका लागून आनी हें काडटा पयलें आतां शेडा ताका हांवें आतां हावयला ओके आनी हांव थिंगा हें दवरपाक गेलो कितें तरी करपाक गेलो किचना गेलो आनी ताका खबर ना हें डोर म्हाका दिसता वाऱ्यान ओपन जाला मातशें तेजी इंडेज आहा चोय हें आहा लूज आहा आनी हांव एक सगळ्या सोदतां चल जाल्यार अशें थिंगा आहा उदकां हेटो चोय आनी तो ताका चोय स्पिकर कितें केलो कितें कोता तो ताका लागून हांव थिंग गेलो चल जाल्यार दीस फेलो इज हियर वॉट इज फेलो डुईंग वॉट यू डुईंग देयर ओय ओ बुद्धूश बाबा दोमणे पिस्तो सामको न्हांवपा म्हळ्यार 4:30 जालें आनी हांवें लंच आयज कांय करून नासलो तुमकां कांय सांगलो चोय लंच हांवें खाली हें खायलें तें निरपणूच फ्राय केलो चोय तोच खायलो आनी कांय खायलें ना आनी म्हज्या पोटा इसली भूक लागलो आतां असं म्हण आतां आनी हेंचें म्हगेलें वायफाय बीन लागलें आतां स्पीड म्हाका बरीशी मेळटा बट ओन्ली थिंग इज हें उरना कितें म्हणटाय तें तो एक्सटेंशन वायर आहा चोय तो काडून म्हाका 3 पिन लावपाचो कित्याक हांव मातशें बुरसो आसा दिसत थिंगा सो थिंगा हें कोतलें चयता मागीर हाडपा धाडा सांगपाक जाता जाल्यार ना जाल्यार ब्लिंकिटाचें कितें म्हाका ऑर्डर करपा जाल्यार थिंग कोता इंस्टामार्टाचेर चॅक केलो हांवें एक्चुली तेंको ना तो म्हाका जाय तसलो सो चोयता आनी बाबा ते लोबट ताडे सुजू केला आनी दोळ उडयत गेलो अरे अरे आनी हेंचे गलू न्हीद काटा गलू स्लिपींग डोंट डिस्टर्ब गलू डिस्टर्बिंग गलू अरे वोट हॅपन औश औश आतां तोय येता तेकाय न्हिदा ती चोय तेका एसोली कुसाताय हांव न्हू आफ्टरनून मेशको केन्ना एशको गलू घेवन रावता
ते मागीर चित्तो न्हू बाबाकू बरको ते आपल्या बरको ना चोवन न्हिदता तेन्ना ते कशें करून हायक्यांक येता आनी तेणें सपोज गल्लू तेणें पटलो बाबा तेणें सपोज चोयलो न्हू बिश्टोच मामा मीक म्हणटलो बेश्टो गल्लू हें कोत म्हण हांव न्हू रे दिश फेलो दिश नॉटी फेलो मामाश नॉटी फेलो नाना मीक नाना नाना अल्ले अल्ले नाना पिक बू अरे मम्मा नाना अरे पिक बू मीक पिक ओके नाना पुतुश नाना अरे नाना बेबी आईश आईश पुतुश तो आतां खेळपा पडलो तेंचे ते नायट्रसाचें हिंगा आहा ते मागीर धुवपा घालपा जाय ते आनी मुगे एक्चुली मुगे नायट्रस ऑर्डर केलोली ती बी येवपा आसलोली फ्लिपकार्टाचेर केलो एक्चुली हांव सवानाचेर करपा सोदतालें बट ते तेंगे कांय सेलू नासलोलो ताका लागून हांवें म्हणलें फ्लिपकार्टाचेर चोयतो म्हण सद्या 2 केले बरें आहले मागीर आनी कोतोलें कित्याक मुगे नायट ड्रेस न्हू म्हाका तिनूय हाय सद्या आनी ते बेश्टे नायटी आहाय ती पिड्यार हाडले ती हांवें मार्केटान गेलोल्यो ती पिड्यार जाले आनी ती दुसरी 3 आहाय 2 आहाय ती जुडियो गेल्ली हांवें आनी एक आहा ते कारो गेलोली मुगे कारो आहाय चोय ती सामकी चड बरी आहाय मुगेली आय मीन ती हांवें भरपूर यूज केलें पयलींसान आनी आतां म्हण तूं खाली एकू आहा म्हाका थिंगाचे कारोचे ते बी जाल्यार लास्ट टायम बाबागे बर्थडे जेन्ना हांव वेलंकन गेलो चोय तेन्ना गेलो ती सो ते आहा म्हाका कडेन आनी 2 केले ते पावसा बेगी पट सुकनाय न्हू ताका लागून सो मागीर मेळटा तुमकां सोमतें आतां मागीर आतां पिया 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 ना ना 1 2 अरे ना ना ओके सो मागीर मेळटा तुमकां आतां चिंता मातसो एक्चुली पोटा भूक लागून Later that same evening. ब्लॉगा एंडींग घेता आनी दीस मुगेलो आयज सामको बिजी आसलेलो तुमकां जाणें सांगिल्लें तुमकां कितें आसलो ते आनी इवनिंगूय तेचो गेलो आनी बाबा म्हणटा आतां न्हिदायलो आनी हांवें बी डिनर केलो आनी फाल्यांची मुगे लंचा तयारी केली कित्याक आयज आनी कांय करपाक मेळोंकू ना म्हाका करपाक सो ताका लागून म्हळ्यार फाल्यां म्हाका पनीर करपाक जाय ताका लागून मागीर सगळें रेडी केलां आनी हांवें आनी इवनिंग न्हू बाबा आयज मुगेलो सा जीव येसलो गळ्या काडलो अशी मुगे सा रडन जालें कितें जालें तो क्यूब आसा तो खेळपाचो ते कलर्स आसताय न्हू सगळे तो आहा आमको एक आनी हांव थिंगा बॅडींग कोतालें बॅडींग म्हळ्यार हय अरावंड 4:30 काय कितें तरी म्हाका 5 म्हाका उगडाच ना टायम खबर ना सानमान मॉक मारपा आसलो न्हू बेडरूमाक सो ते हांव कोतासतना बाबा तो क्यूब घेवन आहलो तो चोयलो तेका हेटासून तो तेजो सकयल पळ आसतलो आनी तेजून तो एक वायट असो कितें भायर सरलो हेणें काडलो आनी तोंडाक गायलो आनी हांवें पयलीं चोवना मागीर चोयल्या म्हळ्यार तोंडाक कितें कळट न्हू अशें करून मातशें कितें गायल्यार भुरग्यांक सो हेणें गायलां तोंडाक गायलां हांवें म्हणलें काड म्हळ्यार केसो काडना मागीर हांवें धवलो हा भितर आहलो ते गेलो हांवें मागीर अशें करून वयरूय करपा मेळना सकयले अशें करून तुगे तकली सकयल देंवयली आनी तोंड अशें करून वयर केलो आनी समतो उडयलो आनी मुगेलें रडपा सामकें अशें दोळ्यान तकली येयली आनी ताका सांगिल्लें ही चाल काय तूं कितें जालें जाल्यार मामा कितें कोता काय मागल्या दोळ्याक किस घेता आनी कितें कोता अशी सिरियसली सगळीं म्हणटाय न्हू की ह्या टायमाकू भुरग्यांक सांबाळपा जाय म्हणून सो ते सारकें ह्या टायमारूच सांबाळपा जाय तांकां आनी आतां म्हणटा आजपायत म्हाका दिवसा चिंतून म्हाका सार रडपा येयलें सामकें तो नाटकां कोत्तो अशें करून लायक एक्चुली तो सोंपेपण अशें करून कितें तोंडां बीन घालपाक वचना बट हांव नको तेणें कित्याक घालें तें येस तेजे मागीर दोळ्यान दुखयली हांव ओके आनी म्हणटा तें जालें म्हगेलें सगळें वायफाय बीन बसयलें तें जाल्यार हांव तें तुमकां दाखयता तो बीन गायलो हांवें 3 पीन तो एक्सटेंशन बोर्ड काडलें
ओके सो अँड थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव अँड सपोर्ट आनी आमकां शिकून तुमगेलो मोग दीत रावय आनी कोणी आमगे चॅनल सबस्क्राईब करून ना जाल्यार प्लीज कराय अँड टील देन गुड नाईट अँड मोग आसूं बाय.